बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताजी स्तुती करा. जाकोबाच्या कुळयेच्या समेस्तनो ताका महिमा दिया. कीर्तन 22-23 ओळ. Psalm 22:23. बोपोय सक्रामेंतांत समया जेजूक आमी स्वागत करया, ताजें आराधन करया आनी ताजी महिमा आमी गावया. आनी ताचे थंय आज हो नवो दीस, समयाचो दीस, साबताचो दीस, करेस्माच्या पयल्या आयताराचो दीस आमी प्रारंभ करया. आमी गावया तें गीत आमच्या नव्या कांताराच्या बुकांत. दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितां हांतलें गीत नंबर A30, पेज नंबर 34, पान नंबर 30 आणि 4, कंतार नंबर A30, A30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. अपने प्यार से मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे, ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिल के को जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिल के ये को जाएंगे. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. भोव मोगाचें न्हू, आमी समया लागीं सरता आसतना सोमी आमकां लागीं सरता. सर्गार्थावन भोव पयसतावन तो आमच्या जिवितांत येता. तो येता मात न्ही, म्हाका तुका आरावन धरता, पटलोवन धरता. वेचीक पूत आपल्या जिवितांत दृढ निर्धार घेता. हांव आतांच उठतलो आनी बापा सरशीं वेतलो आनी बापाय लागीं हांव बक्षणें मागतलो आनी ताजे लागीं परतून एकवटतलो. तक्षण तसो बापूय, काकुतीचो बापूय, दयाळेचो बापूय
अपरिमित मोगान भरलेलो बापूय तक्षण भायर सरता, सबार मेटान तो काडटा, धांवोन वेता, आपल्या वेचीक पुताक पोटलून धरता, उमेद दिता, ताका नवे मोचे ताच्या पांयांक घालता, नवे वस्त्र ताका न्हेसयता, ताच्या बोटांक मुदी घालता, ताका बापाय लागीं उलयता आसतना, बापा हांवें तुज्या विरोध सरका विरोध फातर केला, म्हाका तुज्या भुरग्यां पैकी न्ही बगार एका सेवका बरी, एका कामागाराच्या बरी म्हाका लेख म्हूण सांगूंक सयत तो बापूय सोडिना. ताका तक्षण ताचो आदलो मान गौरव आनी स्थान पाटीन दिता. परतून आपल्या पुता बरी वेचीक पुताक मोगाळ बापूय, दयाळ बापूय, काकुतीचो बापूय स्विकार करता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, म्हाकाय तुकाय देव त्याच परी स्विकार करूंक तयार आसा. करेजमाच्या काळार, प्राचिताच्या काळार, ह्या तपास वेळार मोगाच्या न्हू हेंच आमी नियाळ करचें. देखून आमी नियाळ करया. देव बाप म्हजो तुजो मोग करता, आमकां ताचे थंय नव्यान राजी संधान करून घेता. देखून त्या देवाक अर्गां आनी होकलाप दिवया आनी गावया आमच्या कांताराच्या बुकांतलें गीत. अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी हांव म्हज्या देवाक समर्पितलो. देवाक म्हज्या जिवितांत हांव स्वागत करतलो, काळजांत देवाक म्हज्या घेतलो. सर्वेस्पर देवच म्हजो राय म्हणून, तो म्हाका जाय म्हणून हांव म्हणटलो. आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां तुमच्या घरांत खंडी जावन आसूंक बरो. तो बूक उक्ते करा आनी हांतलें गीत B2 पेज नंबर 36 घेया. कंतार नंबर B2 B2 पान नंबर 30 आनी 6. तुमच्या लागीं हो बूक ना जाल्यार मोगाच्या आमच्या दैवी कोलरित्र मंदिराच्या ऑफिसाक तुमी फोन करा. थंयसर फोन नंबर आसा आनी थंयसर तुमी सांगा तुमच्या घराच हे बूक येवचे बरी आमी पोस्ट करतले. नाजाल्यार तुमी DCC स्टोर, डिवायन कॉल सेंटराचे शॉर्ट फॉर्म DCC store.in हांगासर वसा. DCC store.in थंयसर ऑनलायन तुमी ऑर्डर करा. तुमच्या घरांत हो कंताराचो बूक येता. तुमकां कंताराचो बूक पळोवन ती कंतारांक गावंक आनी की वर्त्या मापान देवाचें आराधन करूंक आनी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवंक सलीस जातलें. संतोषान आनंदान ताळयो भेटून आमी गावया. अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो. तोलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो, काळजां तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो, काळजां तुका घेतलो. तुजो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुमची पातकां गोड्या बरी भोव उंच तरी हांव ती समतट्ट करतलो. तुमची पातकां तांबडी रत्ता बरी आसल्यार हिमा बरी हांव ती धवी करतलो. हांव तुमच्या खातीर त्या गुरसार मेला. तुमची पातकां धुवन काडच्या खातीर म्हजे 11 सप्टेंबर रगत हांवें वारयला. तुमच्या पातकाची शिक्षा हांवें म्हजेर घेतली आनी त्या गुरसार हांव मेला. म्हज्या घायांतय तुमी बरी जातात. उलयता तो जेजू. त्या जेजूक आमी आरावन धरया, पटलून धरया. तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो, तुजें नांव सदांच म्हज्या बोटार घासतलो. तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो, तुजें नांव सदांच म्हज्या ओंठार घासतलो. तुजो मोग करतलो, तुज्या बोळान चलतलो. तुजो मोग करतलो, तुज्या बोळान चलतलो. पापा पापा म्हणून तुका बोलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सम्याक अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो.
मेळटस तुका हांव वर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटस तुका हांव वर्गां दितलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकेची सांडतलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया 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 अर्गां तुका जेजू पगडाम तुका जेजू जय जय तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधना तुका जेजू वंदित हांव तुका जेजू गायत हांव तुका जेजू परगट हांव तुका जेजू गाजयत हांव तुका जेजू पदवी तुका जेजू राजवडकी तुका जेजू महिमा तुका जेजू अधिकार तुका समिया जेजू नामान तुका जेजू मान तुका जेजू नमस्कार तुका जेजू परणिपा तुका जेजू दिमी मारता हांव समिया जेजू काकूत कर समिया जेजू बिरमत पाव समिया जेजू पूर्ण कर समिया जेजू सुडका दी समिया जेजू आशीर्वाद घाल समिया जेजू बेसांव घाल समिया जेजू वाडवळ दी समिया जेजू परीक्षेनी पास कर समिया जेजू बरो फुडार आसा कर समिया जेजू दुखां पसून काड समिया जेजू बुजय तूं समिया जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो मोगाचनो करिस्माच्या वेळार आमी वाचूंक फावो कीर्तन 22 साम 22 तुमच्या पुस्तकांत कीर्तनाचो बूक आसा आनी त्या कीर्तनांत 22वें कीर्तन सोमिया जेजून कुर्सार सांगलेलें तें कीर्तन म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय ही उतरां कीर्तन 22 हातूंत आसात पयल्या वळीर म्हणजे सोमिया जेजून खुर्सार सयत कीर्तनाच्या उतरांनी देवाक उलो मारलो म्हणजे आमी कीर्तनाच्या उतरांद्वारे गितांतल्या उतरांद्वारे देवाक उलो मारूंक फावो देखून पयलीं पुस्तक तुमी उक्तें करा थंयसर कीर्तनाचो बूक काडा 22वें कीर्तन थंयसर आमी 19व्या वळीर तावन आमी ती उतरां व्हडल्यान आमी बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमी सांगया ही उतरां सांगतना बोपय सक्रामेंताचेर तुमी दिश्ट घाला सोमी जेजू खुर्सारूंक कळटा आसतना वर्ते कश्ट ताणें ससले वर्ते धगधोणी ताका भोगली तान ताका लागली भूक ताका लागली मोरणाच्यो वडी ताका आयल्यो वताक तो सुकलो करपालो ताळो तसो गळो तसो फुमारतलो ताचे हात पिंजलेल्या बरी जातले त्या किड्यांक पांय थंयसर पिंजलेल्या बरी जातले हाडांनी ताका दूख आयली हाडांच्यो गांठी ताका दुखल्यो सगळ्या आंगार जरबंदांचे माराचे घाय आसले रगत सगळें व्हाळोन वय ताका दोळ्यांक काळोख आयलो आकांत ताचेर आयलो सगळें ताणें सोंसलें आनी ह्या वेळार कुर्सार ताणें भोगलेले कश्ट ह्या कीर्तनांत आसात थोडी कीर्तनाची वचनां ह्या थोडी कीर्तनाची ते वडी तरी आमी मोगाचें आतां सांगया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पूण तूं सर्वेस्परा पयस रावा नाका म्हज्या बोळा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर तालवारी थावन म्हजो आत्म वाठय म्हाका आसा तो एकच जीव सुण्यांच्या
घासांतलो निवार जगसंतलो निवार सिंहाच्या तोंडांतलो म्हाका सोडई तसंतलो म्हाका सोडय रानवट पाड्यांच्या शिंगांत हांव कोणाच्या सिंगांत म्हजो दळदिरो जीव निवार जीव निवार म्हज्या भावांक तुझ्या भावांक तुझें नांव हांव प्रगट करतलो हांव प्रगट करतलो सभे मध्ये हांव तुजी स्तुती करतलो तुझी हांव स्तुती करतलो सर्वेस्पराक भियेतल्यानो पियेतल्यानो ताजी स्तुती करा स्तुती करा जाकोबाच्या कुडयेच्या समेस्तनो ताका महिमा दिया महिमा दिया कित्याक ताणें त्या ताने दुबळ्याच्या कश्टांची बेफारवा करूंक ना परवा करूंक ना तासो ताणें तिरस्कार करूंक ना तिरस्कार करूंक ना ताचे मुखार आपलें तोंड आपलें तोंड लिपोवंक ना लिपोवंक ना ताचे मुखार त्या मुखार आपलें तोंड लिपोवंक ना लिपोवंक ना बोगार ताचे बोबेक त्या बोबेक ताणें कान दिलो कान दिलो व्हडल्या सभेंत सभेंत हांव तुजी स्तुती करतलो स्तुती करतलो देवाक भियेतल्या मुखार त्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो दुबळेक जेवण खावन जेवण खाऊन ददोशी जातले जातले सर्वेस्परा स्वतात स्वताच ते ताची स्तुती करतले स्तुती करतले तुमचें काळीज सदां काळ जियो काळ जीव पृथ्वी शेकान शेक शेकन शेक सर्वेस्पराचो उगडास करतली दास करतले ती ताचेशी परतून येतली तशें दिले राष्ट्रांची सोर कुटुंबां सर कुटुंब ताचे मुखार सरपडतली कार सरपट कित्याक राजवट सर्वेस्पराचें सरस्पराचे राष्ट्रांचेर तो पदवी चलयता पद विसरयता धरणींत निधन आसात ती सगळीं ताचें आराधन करतली प्रदान करतले धुळींत देंवतली सगळीं सगळे ताचे मुखार सरपडतली सरपटतले म्हजो आत्मो ताचे पासत जी येता सोजी येता म्हजी भुरगीं बाळां भुरगीं ताची सेवा करतली सेवा करतले फुडल्या पिळगेक पिळगेक ती सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची खबर सांगतली खबर सांगतली आनी जल्मा येवची आसा त्या संततेक ताची नीत परगट करून म्हणटले म्हणटले हें सगळें केलां सगळें केलां सर्वेस्परान सरस्परान तसो सर्वेस्पर तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत वरती अजापां करूंक आशेता विजमितां करूंक आशेता सोमिया जेजूक मरणांतलो देवान वाटयलो मेल्ल्या ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयलो ताका मान गौरव फावो केलो सर्गा संवसाराचो राय म्हणून कुरवार केलो तो सर्गार चडतस बापाच्या उजव्याक बसचें भाग देवा बापान ताका फावो केला आनी त्याच समिया जेजू क्रिस्ताचेर पातयेर विस्वास दवरतली आमी ताका आमचो वैयक्तीक सोडवणदार म्हण प्रकट करतली आमी समिया जेजू सवे बापाच्या उजव्या बसून सासनाच्या सासनाक राजवडकी चलयतले तसो देव म्हाका तुका बुजयता ह्या उतरांनी मळब कसलोन पासलोन पडोवन दी भुंय कांपोवन सोंपोवन दी विस्वासी म्हजो मोगतो बाळसो सोमसो ना कितेंच म्हज्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत कश्ट आसात जर तर तूं रडताय कंगाल जालाय भिये नाका रडा नाका देव तुज्या सांगात आसा तसो देव आज तुका बुजयता धैर्य दिता तुज्या जिवितांत वरती अजाप आनी विजमिता करूंक आशेता कांतार नंबर E59 E59 पेज नंबर 142 142 Viశ్వాసి muzo mokto balso somsona kedi molo fastlon pododi bui kampon sompodi Viశ్వాసి muzo mokto balso somsona kedi विसरत गाये कावया आपल्या पानो दिवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पड हांव तुका विसरसोना विसरत गाये कावया आपल्या पानो जीवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना पळय म्हज्या पुता हांव तुका विसरचना पळय म्हज्या दुये हांव तुका विसरचना हांव आसां तुज्या सांगाता
हांवें तुजी बोब आयकल्या, तुवें गळयलें हर एक दूख हांवें पळयलां, दुखां गळोन उशें भिजयलें हांवें पळयलां, सगळी रात न्हीद येनासतना लोळलेलें हांवें पळयलां. खंत आनी बेजाराय तुज्या जिवितांत आयल्या. तुजें काळीज विरोन गेलां, भियेलाय, कवजेलाय, देदस्पर जालाय, निराश जालाय, आर्थीक अडचणी तुजेर आयल्या. तुज्या मोगाच्या मनशांनी तुका मोस केलो, तुवें चिंतूंक सयत ना. तितल्या वायट चालीक, वायट सवयांक तुज्या मोगाचो व्यक्ती भली जातलो. तुवें चिंतूंक ना तुज्या दोळ्या मुखार तुजो पूत तसले हळशी करणी करतलो, अवमर्यादेची करणी करतलो, तसोय लावेतलो. तुजी धूव असले अन्याय करतले, तुवें चिंतूंक नाय. तुज्या घोवातान साहित्य सोंसलाय, तुज्या बायलेतान साहित्य सोंसलें, तुज्या आवय बापाय तान साहित्य सोंसलें. म्हज्या पुथा, म्हज्या दुवे, रडा नाका तूं, हांव आसां तुज्या सांगाता. हांव तुका सणसो ना, हांव तुका सण घालचो ना. म्हज्या बळवंत जैतेवंत हातांत हांव तुका उखल धरतलो. जगोवन दवर ही म्हजी उतरां तुज्या काळजांत, म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे. कुसव्यांत आसता तुका आकारलो, उजोस करून विसलो. हातांत ताळवे लेकून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. कुसव्यांत आसता तुका आकारलो, मोजोस करून घेतलो. हातांत ताळवे लेकून तुजें नांव सावळेंतली पयलो. विसरत गाय एका वया पानो चिवच्या तानुल्या. आवयक तरी विसर पडून हांव तुका विसरचो. विसरत गाय एका वया आपल्या पानो चिवच्या तानुल्या. आवयक तरी विसर पडा, हांव तुका विसरचो ना. पळय म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, हांव तुका केदींच विसरचो. कित्याक संवसाराच्या स्थापने आदींच हांवें तुका विसला. तुज्या कुटुंबा खातीर, तुज्या मोग करतल्यां खातीर, तुज्या भाव भयणी खातीर ह्या संवसारांत हांवें दिल्लें मिसांव तुवें जारी करचे खातीर. म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, हांव सदांच तुज्या सांगात आसा. हांव तुज्या बगलेकच आसा. तूं म्हाका पळोवंक शकनाय, पूण हांवें तुका म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां. तूं म्हजो, तूं म्हजेच, तूं म्हजोच, तूं म्हजेंच. शाश्वत मोगान हांव तुजो मोग करता. शासनीक मोगान हांव तुजो मोग करता. ह्या संवसारांत कोणूच तुजो मोग करूंक शकना. तुजो मोग करतल्यांनी तुका घात केला, विश्वासघात केला. तुजो मोग करतल्यांनी तुजो द्वेष केला. तुज्या मोगाचे इश्ट आज तुजे दुस्मान जाल्यात. ती तुजी खेळकुळां करता. तुवें पडलेलें पळोवन, तूं बेब्द जाल्लो पळोवन, तूं सांपण पडलेलो, तुजे की व्हड पातकांतांनी केल्यान पूण ती सांपणोर पडना, तूं सांपणोन पडलाय. पूण म्हज्या पुता, म्हज्या दुवे, भिये नाका. पर्वत हालोंक लागतीत, दोंगर फोळ वेतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग केदींच तुका सांडचो ना. म्हज्या शांतीचो करार केदींच तुजे तान काडचो ना. जशी एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाखाट्या मदा आराम धरता, पटलून धरता, तांचें पोशण करता, हांव तुका म्हज्या दैवीक बावळ्यांच्या वेंगेन सुरक्षीत सांबाळटा. तुजे दुस्मान तुजे विरोध झुजोंक शकचे ना. ते सगळे तुजे विरोध उरतले, पूण ते जैते वंजावचे ना. कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. तुजे विरोध उबारलेली हर एक हातेर ते नासान वयतले. तुज्या विरोध उलयली हर एक जीब फडकिरी म्हणून तुका रुजू करूंक जातलें. हें जावन आसा देवाच्या भुरग्यांचे भाग. म्हज्या पुता, भिये नाका. म्हज्या पुता, रडा नाका. म्हज्या धुवे, म्हाका आरावन धर, म्हाका पटलोवन धर. देवाच्या वाटेन तूं चल. भिये नाका, हांव संगी आसतलो, मजत घटाय दितलो. बळवोन म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळतलो. भिये नाका, हांव संगी आसतलो,
मजत घटाय दितलो बळवंत म्हज्या उजव्या हातांत हांव तुका सांभाळतलो विसत गाये कावय आपल्या पानोची उज्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना विसत गाये कावय आपल्या पानोची उज्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना मोगाच्यानो म्हजो तुजो देव कितलो मोगाळ तो केदीन सामका विसराना केदीन सामका साणिना केदीन सामका सोंड घालिना म्हणून ताणें आमकां बसयलां देखून आमी सोमयाच्या मोगांत आनी एकवटांत आमी जियोया मोगाच्यान आज करेजमाच्या काळाचो प्राचिताच्या काळाचो तापस काळाचो पयलो आयतार आज आमी वोंदवण्या विशांत वडण्या विशांत ताळण्या विशांत नियाळ करता जेसू स्वामी जेसू आपली परगड जिणी जियोंक भायर सरलो म्हणजे देवान दिल्लें मिसांव जारी करूंक भायर सरलो आनी त्या वेळार स्वामी जेजू पयिल्लें मरुभुमीक वेता अरण्याक वेता आनी थंयसर 40 दीस आनी रात तो उपवास प्राचीत मागणें करता करेजमाच्या काळार आमकां आपोवणें आसा 5 संगती करूं हे 5 संगती करेजमाच्या दिसांचे खांबे जावन आसात स्तंभ जावन आसात पिलर्स ऑफ द लेंटन सीजन 5 संगती पयलें जावन आसा मागणें दुसरें जावन आसा उपवास तिसरें जावन आसा प्राचीत वा दंडवणी पेनन्स आमी म्हणटा चवथें जावन आसा पवित्र वाचप स्क्रिप्चरल रिडींग ऑर रिडींग अबाउट द लायफ ऑफ सेंट्स भाग्यवंत सांता भक्तांची जिणी आमी वाचची पांचवें जावन आसा दान धर्म डुईंग चॅरिटेबल वर्क्स हे 5 संगती आमी भोव उमेदीन भक्तीपणान आनी देव मोगान आमी पाळटा आसतना आमकां जायत्या तरांच्यो ताळण्यो वंदवण्यो येता आनी ह्यो ताळण्यो वंदवण्यो कितें म्हणून आमी जाणा जावया आनी त्या ताळण्यांचेर जैत भरूंक देवानच आमकां दिवचे ते उपाव दोस ग्रेट थॉट्स ऑफ हाव टू वीन आवर टेम्पटेशन्स आमी ह्या विशयांत नियाळ करया आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 18व्या वसरांत 7व्या वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 7 पातकाक कारण जातल्या संवसाराक हाय काटा तसल्यो संगती घडतल्योच पूण ज्या मनशा वरवीं त्यो घडटात त्या मनशाक हाय काटा ह्या संवसारांत म्हाका जायते पातकाक कारण जातले तसले वडण्यो वंदवण्यो आसात तसल्या संवसाराक हाय खटा म्हणटा पळय पुस्तक म्हणजे पातका कारण जावन नजो पूण पातकाक कितें कारण जाता पातकाक 4 संगती कारण जातात म्हूण आमी नियाळ करयेत एक ह्या कारण जावच्या संगतीक आमी डिस्ट्रॅक्शन्स म्हणयेत डिस्ट्रॅक्शन्स टू प्रेयर फास्टिंग पेनन्स स्क्रिप्चर रिडींग एंड charity. First distraction is voluntary distraction. पहिली अडखळ जावन आसा स्वयं अडकळी आपणानच अडकल्यो हाडच्यो म्हणजे जर तर हांव मिसां वेता जाल्यार पयलेंच हांव वेता म्हाका मन ना वा देवाचेर पातयणी ना मागणें रजार म्हाका नाका खालतेपण ना विधेयपण ना पूण मिसां वेतेली इगर्जे भितर वेता आसतनाच नमस्कार करतात दिम्मेर पडतात आनी आल्तारीचेर दिश्ट घालतात क्रुसिफिक्साचेर दिश्ट घालतात आनी बरें कर मागणें कर बरी तयारी करतात मिसाक वेळार वेतात
आनी पाद्र्यापान मागणें सांगता आसतना चीत दिवन आयकोन तेच परी काळजान तावन मागणें करतात. केदाळा दिंबेर पडचे दिंबेर पडतात, उठता आसतना उठतात आनी पातकांच्या बॉक्सांनी जोण घेतात. देवाचें उतर आनी देवाच्या उतरांचो विवर आपल्या काळजान जगोवन दवरतात. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात, देवाची स्तुती करतात आनी समियान जेजू काळजान घेवंक तयार जातात. आनी समियान जेजू काळजान घेतल्या उपरांत दिंबेर पडोवन मागणें करून भयंकर मिसाचें बलिदान भेटोवन त्या समियान जेजूच्या एकवटान मेळ्ळेल्या कुरपे थंय घरा फाटी वचून बरी जिणी, पवित्र जिणी, भाग्यवान जिणी, कुटुंबांत जिणी जियेतात. पूण स्वयं अडखळ्यो म्हणजे आपणानच अडखळी हाडटलो व्यक्ती कितें करता, इगर्जी गेल्यार हात बांदून उबे रावता. दिंबेर तो पडना, तकली तो बागयना, कांतारां गायता आसतना तो कांतारां गायना, तेवशीन एवशीन पळयता. हेरांक पळोवन जाय म्हणून आपणाकच मागण्याक अडखळी हाडटा. कोण कशें न्हेसला, कोणें कसलें भांगर घालां, कोणें कशें केस उगयल्यात आनी थोड्यांक पळोवन तो हांसता. तीं हांसतना वय तांचे सांगता हांसता आनी वय उलयता, तीं उलयतात, खबरो करतात. दिंबेर पडयना, तकली बागयना, बसल्यार मोतींत कितें कितें चिंतना हाडटा. ऑफिसा विशांत, दफ्तरा विशांत, व्यापारा विशांत, वैवटा विशांत, ताच्या कामा विशांत, ताच्या इश्टा मंत्रा विशांत, घरांत कुटुंबांत जें कितें जालां ताच्योच राटावळ्यो मोतीन चिंतून आसता. काळजांत ताचींच बगणां आसतात. राग, हगें, द्वेश, फारीकपणाची बगणां, ह्या नालिसायची बगणां, पसडी बगणां, चिंतना काळजांत मोतीन हाडटा. आपणाकच अडखळी हाडटा, मोबायल वापरता, SMS धाडटा, घेता. ताका म्हणटात वॉलंटरी डिस्ट्रॅक्शन्स. दुसऱ्या तरांचे डिस्ट्रॅक्शन अडखळी जावन आसा इनवॉलंटरी डिस्ट्रॅक्शन्स, म्हणजे नियंत्रीत अडखळ्यो. तुज्यान ते नियंत्रीत करूंक जायना. एकाच परा तुका उगडास येता आनी थोडे फावटी बरेंय जावंक पुरो, तूं कोणतासो तेर्स करताय, पूण एकाच परा तुका तुजी आवय हुशारनातली उडासा येता, वा इस्कालाची संगती उडास येतात. परिक्षेक शिकोवंक आसा तें शिकत आसलें, हें शिकत आसलें, वा इश्टिणेन तुका दुखयलें तें उडास येता. अनियंत्रीत, तुका नियंत्रण करूंक जायना, एकाच परा ते येतात. वा तूं मागणें करताय, कोणतासो तेर्स करताय, मरी मायेशान नियाळता आसतना थंयसर एकाच परात लूट सायबिणीचो उडास येता, लूटसान घडलेलें उडास येता. ह्या त्या इस्रायलाक तुवें भेट दिल्ल्या वेळार थंय पळयल्ले संगती उडास येतात. हे नियंत्रीत. आनी एक आसा तिसरे कनेक्टेड डिस्ट्रॅक्शन. कनेक्टेड डिस्ट्रॅक्शन म्हळ्यार संबंदीत अडखळ्यो. तूं कोणतासो तेर्स करता जॉर्दान न्हंयत समियान जेजून पवित्र स्नान घेतलो, मिस्तेर तूं नियाळ करताय. आनी आतां ह्या वेळार जेजून केल्ले अजापां उडास येतात. ताका संबंद आसा, पूण तुवें नियाळ करचें. जेजून पवित्र स्नान घेतला, हांवें पवित्र स्नान घेतला, जेजू हांवें जायचें. आनी जेजून पवित्र स्नान घेवन कितें केलें हें नियाळ करता वेळार इल्लें संबंदीत जाल्ल्या संगतींनी तूं थंय हांगासर वेताय. जर तर तूं भावार्थांत, विस्वासांत आनी तुज्या क्रिस्तांव जिणयेंत गुंडाय असो, खोलाय असो, आध्यात्मीक थरान भोव उंचाय असो, भोव वाडावळीचो व्यक्ती जायचो जाल्यार असल्या अडखळींचेरय जैत वरीचय. आनी तिसरी चवथी अडखळ जावन आसा डिस्कनेक्टेड डिस्ट्रॅक्शन्स. वायट न्ही, बरेंच, तरी तूं थंयसर आमोरी तेर्स करता आसतना तुका तुज्या सुण्याक, पेट्याक खावंक घालनातलें उडास येता. या तुका वाटेर बायक सोडिल्लें उडास येता. या तुज्या कारान पेट्रोल नातलें उडास येता. ही थोडे फावटी संबंदीतच, या कसले संबंद ना मागण्याक जाल्यार एका तराच्यो अडखळ्यो. आतां जाणारी आमकां म्हणटात स्वयं अडखळी. कशें स्वयंसेवक आसता तशें स्वयं अडखळी. आपणानच अडखळी हाडून आपलें मागणें पाड करचें आसा पळय, तें भोव देवाक दुखचें तसलें, बेजाराय हाडचें तसलें जावंचा. पवित्र पुस्तकांत तसल्या अडखळी म्हणटा हाय खाटा. संवसारांत अडखळी आसतल्योच, पूण तसल्यो अडखळी हाडटल्या संवसाराक हाय खाटा. कोणा तावन असल्यो अडखळी येतात, स्कांदल येतात, तांकां हाय खाटा. जर तर नियंत्रीत अडखळी येतात, या संबंदीत अडखळी येतात, या असंबंदीत अडखळी येतात, तांचेर जैत व्हरूंक पवित्र पुस्तक मोगाचें आमकां एक उपाय दिता. God gives us a way out. God gives us a plan how to come out of our distractions. कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र तुमी काडल्यार थंयसर 3ऱ्या वस्वरांत 2ऱ्या वडीर Colossians chapter 3 verse 2 थंयसर देवाचें उतर म्हणटा संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना
सर्गींच्या वस्तूंक चड गमन दिया. थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या बापाच्या उजव्याक बसून आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या SVD सभेचो स्थापक सांत आर्नोल्ड जॉन्सन ताणें आमकां SVDच्या याजकांक धार्मिकांक दिल्लो संदेश जावन आसा. हर एक फावटी तूं मागण्याक बसता आसतना एका बऱ्या जाग्यार बस आनी बरें एक वातावरण, एक बरी एक परिस्थिती तूं वेंचून काड. मात न्ही थंयसर मागणें आरंभ करता आसतना पवित्र आत्म्या लागीं माग. कित्याक पवित्र आत्म्या लागीं मागता आसतना, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक येता आसतना तूं तुजी दिश्ट सर्गार खंचयताय. आनी सर्गार देव बाप सिंहासनाचेर बसून आसा. ताच्या उजव्याक स्वामी जेजू आसा, ताच्या दाव्याक पवित्र आत्मो आसा. ते अघम उजवाडान परजळान महिमेन जियेतात. त्या उजवाडान परजळान महिमेंत तुजी दिश्ट घालता आसतना तूंय परजळांत उजवाडांत आनी महिमेन भरताय. मरियमाचो सांगात, सांता भक्तांचो सांगात, आंज बडव्यांचो सांगात तुका अनुभव जातना तूं दिव्यानुभव, दैवीक अनुभव, सर्गीचो अनुभव तूं जोड घेताय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. असलो अनुभव जोडून घेवच्या खातीर मोगाच्या दैवीक कलोरेत्र मंदिरां हर एक हप्त्यान रेतेर चलता. हर एका शनिवारा सकाळीं 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत, हर एक आयतारा ब्रेस्तारा पर्यंत. थोडे फावटी ह्या हप्त्यांत परवां ब्रेस्तारा बुधवारा सांजेर सुरू जाता. ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवारा, आयतारा पर्यंत रेते दवरल्या. हप्त्याच्या 11 म्हणल्या बरी. परवां ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवारा, आयतारा. ब्रेस्तारा सांजेर आयल्या जाल्यार या बुधवारा सांजेर आयल्यार ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवार, आयतारा पाटी वशीत. अशें मोगाचें न्हू. रेतेरेक आयल्या वेळार एक पटीन दिव्यानुभव, दैवीक अनुभव जाल्या उपरांत तसो अनुभव आसता तर मागण्याचे अडखळी पयसरतात. मोगाचें न्हू. आमी सर्गींचेर दीस लावंक सकाळी मात न्ही आमच्या मागण्यांत आमी गुंडायेन मोगाचें न्हू नियाळ करूंक सकाळी. आमी जर तर मागणी करता आसतना देवाच्या 10 उपास दिसांचेर नियाळ करता जाल्यार पयले फावटी आमी नियाळ करतना 10 उपास आमी तोंड पाठ करीचे आनी ते सांगाचे. दुसरे फावटी ते 10 उपादेश 2 उपादेशांत थंय आमी संक्षिप्त करचें जशें जेजून केलें. देवाचो मोग आनी पेल्यांचो मोग. आनी तिसऱ्या लेवलार तिसऱ्या हंतार एक उपादेश मोग. हांवें मोग आसूं जायचें देवा थंय, हेरां थंय, सकडां थंय, आपणा थंय. तेन्ना हांव देवाचे सर उपादेश पाळटां. अशें हांवें आध्यात्मीक तरान चड आनी चड गुंडाय असो, अभिवृद्धी असो, वाडवळ असो हांवें जायचें. मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितांत कसले सगळे अडखळे येवंक साध्य आसात, डिस्ट्रॅक्शन्स येवंक साध्य आसात. ह्या विशयांत आमी वेगळी नियाळ करया. 7 अडखळे म्हज्या नियाळाक आयल्यो. पयली अडखळ जावन आसा फिजिकल डिस्कम्फर्ट, म्हणजे कुडीचे अडखळ्यो. जर तर हांव पिडेस्त जावन आसा, जर तर म्हाका दांताची दूख आसा, या म्हाका पोटांत पडकणी आसा, ह्या म्हाका दंपरागांठी दुखतात, म्हाका मागणें करूंक भोग कस जातात. वा थंयसर हांव बसता जाग्यार तो एक फातर, ते फातर बारीक चूप आसा, धार आसा, बसतना म्हाका तो पडल्या बरी जाता. वा थंयसर विशेश वारें मारता, म्हाका ती अडखळी जावन आसात. देखून मागणें हांवें करता आसतना पयले म्हज्या कुडीच्यो गरजो हांवें तिरसीची. म्हळ्यार हांवें वॉशरुमाक वचचें, बरें न्हायचें, बरें वस्त्र न्हेसचें, एक बरो जागो विंचचें, बसोंक बरो जागो. खंयसर कोणी येवन म्हाका अडखळी हाडूंक शकनात तसलो जागो हांवें विंचचें. आनी हांवें दोळे धांपीचें, कोणाक पळोवचें न्ही, हात जोडीचें. मुखार दोळे उक्ते करतना मुखार पळोवंक ह्या क्रुसिफिक्स, ह्या पवित्र पुस्तक, ह्या एक बरी इमाज जेजूच्या पवित्र काळजाची, मरियमाची, सांता भक्तांची, वा बरी एक आल्तार म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून खाणगेची. जर तर म्हाका पिडा आसा, दांत दुख आसा जाल्यार पयलें हांवें दांताच्या दाक्तार लागीं वचून दांताच्या वखद खाणगेची. उपरांत मागणें करून सलीस जाता. म्हाका पिडा आसल्यार तें वखद हांवें खाणगेची. आनी म्हज्या जिवितांत शिस्त आसचें. जर तर हांवें बसल्यार म्हजे पांय सुस्तात, पयलीं हांवें चलाचें, एक्सरसायज करीचें, व्यायाम करीचें, म्हजी कुडीची जड आयिल्ली उणें करीचें. नाजाल्यार चड मोठाय आसल्यार म्हाका न्हीद चड येता, झेम चड येता. अशें मोगाचें न्हू. शिस्तेन आनी बऱ्या भलायकेन एक बरी वातावरण हांवें विंचोवन हांवें मागणें करीचें. तेन्ना त्या अडखळीचेर म्हाका जैत व्हरूंक जाता. दुसरी अडखळ जावन आसा आवाज. जर तर जायतो आवाज आसा, जावंक पुरो लोकांचो, मार्केटीचो, सांतेचो, जावंक पुरो आवाज थंयसर घडघडो, जगळावणें, जावंक पुरो आवाज वाऱ्याचो. ह्या रस्तो आसा थंयसर वाहन जायतीं तेवशेन तेवशेन धांवतात. ह्या आवाज थंयसर विशेश लोक खोबरो उलोवन आसात. आवाज थंयसर मायक सिस्टम ऑन आसा, ह्या मोबायलाचें थंय सिरियलां जावन आसा, TV ऑन आसा. तर असल्या संगतीचेर हांवें जैत वरीचें. पयलें म्हजी TV हांवें बंद करीचें, मोबायल हांवें बंद करीचें. जर तर म्हज्या मोती भितरच आवाज येता, हांवें जायतीं सिरियलां आनी जायते
क्रिकेट मॅची या स्पोर्ट्स आनी लोकांचे खबरो जायते आयकल्यात. जर तर म्हाका मागण्या चड आनी चड वाडावळ जायचे हांवें खबरो आयकुच्यो, चड सिरियलां पळोवची, चड टी व्ही पळोवची, चड गरजे भायलें म्युजीक नाका जाल्लें म्युजीक आनी ते टी व्ही पळोवची आनी कितें शॉर्ट्स पळोवचे आनी कितें इंस्टाग्रामा वयले व्हिडियो पळोवचे ते हांवें उणें करी जाय. तेन्ना मात्र हांव सर तराच्या आवाजाचेर जैत व्हरूंक शकता. आनी जर तर थोडो आवाज आमकां पयस करूंकूच जायना, तुमचें घरच रेल्वे स्टेशनाच्या लागींच आसा, जायतो आवाज आसा, सांते मार्केटच्या लागींच आसा, हांवें दारां बंद करून जनेलां बंद करून मागणें करूंक प्रयत्न करी जाय आनी शांत प्रशांत जावन भायलो आवाज म्हजेर प्रभाव घालिनासतना म्हजे भितर आंतरीक मौनपण हाडूंक हांवें प्रयत्न करी जाय. सवकास सवकास हांवें प्रयत्न केल्यार इफ देर इज हार्ड वर्क, कठीण परिश्रम आसल्यार हरी एकांत आमी जैत जडटा. तिसरें जावन आसा मेंटल वॉन्डरिंग्स, मोतीची चिंतना. जर तर म्हज्या चिंतनाचेर म्हाका जैत ना, हांव मागणें करता आसतना नाका जाल्लीं जायतीं चिंतनां म्हजेर येतात. आनी जर तर म्हज्या फाटल्या जिवितांत जायतीं पातकां आसात, सुखी आसात, लेका भायले गरजे भायले नाका जाल्ले संबंद आसात, नाका जाल्ल्या संगतींनी हांव मेतेर जालां. बऱ्या संगतींनी मेतेर जालां जाल्यार बरें शिकता, शिकपाचे संगती, ह्या व्यापार वहिवाटाचे संगती, ह्या म्हज्या कामाचे संगती, ह्या इगर्जेंत वाड्यांत हांव जायते कामांनी आसा, चटवटीकी आसा, तसले संगती आयल्यार तांचें नियंत्रण व्हरूंक सुलाभ. पूण नाका जाल्ले चिंतना येवन हांवें नियंत्रण करिना जाल्यार बेगीनच हांव मानसीक जाता, नाजाल्यार म्हजें मतच ती फुडटा, सिझोफ्रेनीक जाता, बायपोलार जाता, ह्या डिप्रेशनाक वता, निरासपण देदेसपण म्हण म्हजेर येता. हांवें मागणें करतना पयले सोमया कडेन मागता, सोमया तुज्या आमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर, म्हज्या मोतीची चिंता नितळ कर, हांवें पळयल्लें वायट दृश्यान धुवन नितळ कर, म्हज्या काळजांत आसलीं ती वायट भोगणां सगळीं धुवन नितळ कर. देखून म्हाका न्हू चवथें जावन आसा इमोशनल टर्मॉयल. जर तर म्हज्या काळजांत नाका जाल्लीं मोगणां आसात, राग, द्वेश, हगे आनी पोसडेपण आनी नालिसाय, वायट संबंद आनी सोऱ्याची ओडणी, बिडी सिगरेटीची ओडणी, ड्रग्साची ओडणी, इफ देर इज अ इमोशनल टर्मॉयल, समया जेजू कडेन हांवें म्हाका जाय, जेजू तुज्या आमोलीक रक्तान म्हजी भोगणां नितळ कर, म्हजें काळीज नितळ कर, एक नितळ काळीज म्हजें तें रस ये देवा, एक नितळ मन म्हजें तें रस ये देवा, नितळ काळजान आनी मनान तुजी स्तुती करचें, तुजें आराधन करचें भाग म्हाका फावो कर देवा म्हूण हांवें म्हाका जाय. म्हज्या भावा भयणी आजच ह्याच घडये त्या जाग्यार तूं मागताय, सोमी जेजू तुका नितळ करता, तुवें मागणें करचो जागो नितळ करता, तुजें मागणें फळां बरीत करता. सोमया जेजून देवा बापाची मजत मागली, देवा बापान ताका देवाच्या उतरांची तालवार दिली, त्या देवाच्या उतरांच्या तालवारीन देवसरा सैतानाक जेजू धांवडावंक शकलो. म्हज्या सरसलो पयसर देवसरा सैताना देवाच्या उतरांत अशें बरोवन आसा, अशें जेजून देवसराचेर जैतवेलें. थंयसर 5वी अडकळ जावन आसा, एनवायरमेंटल वातावरणाची अडकळ. जर तर गरम आसा, थंड आसा, या वारें आसा, पावस आसा, वारें वादळ आसा, घडघड आसा, झगडणे आसा, ह्या तडेपटी आमच्या जिवितांत जायते कस संकस आसा. व्यापार वहिवट नश्टांत बुडला, ह्या विपरीत आर्थीक परिस्थिती आसा, काम गेलां, ह्या कामाच्या जाग्यार धनी बॉस सांगाती हातास क्लासले म्हाका कश्ट दितात, हे इस्कालांत जायते दुस्मान आसात, वाटेर जायते दुस्मान आसात, शेजारा जायते दुस्मान आसात. असल्या म्हाका देवाचें उतर आमकां ह्या अडकळीचेर जैत व्हरूंक करपाक दिता. किर्तन 20:3 Psalm 23 केदाळे आमी तोंड पाठ सांगा जाय, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. वा किर्तन 40:6 Psalm 46 देव म्हजो आसरो, जाकोबाचो देव म्हजें कोटें, कश्टा आकांताच्या वेळार म्हाका आदार दिवंक सदांच तो तयार. भूंय कांपत जाल्यार, दर्याचें उदक फेणात गरजोन फेणात जाल्यार हांव भियोंच ना, कित्याक देव म्हजो आसरो, जाकोबाचो देव म्हजें कोटें, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक म्हाका सदांच तयार. वा किर्तन 120:1 Psalm 121 पर्वताचेर हांव म्हजी दिश्ट लायतां, सर्गार म्हजी दिश्ट लायतां, खंय तावन येता म्हजो आधार, सर्वेस्परा तावन सर्गार सिंहासनाचेर बसून आसल्या त्या सर्वपदवीदारा तावन येता म्हजो आधार. ताणें सर्ग आनी संवसार रचला, ताका साथ जालें कितेंच ना, तो म्हजो पांय निसरो सोडचो ना, हांव भायर भितर वता तोच म्हाका राखता. म्हाका न्हू किर्तनाच्या उतरांनी देवाचेर पातयेन विस्वास आमी दवरची. 6वी अडकळ जावन आसा टॅक्नॉलॉजिकल डिस्ट्रॅक्शन्स. आजकाल म्हाका जायते बऱ्यांत बरी हातार आमच्या लागीं आसात. स्मार्ट वॉच आसा, तें थोडे फावटी किरी किरी म्हणटाना डिस्ट्रॅक्शन जाता. मोबायल आसा, परतून परतून मोबायलाचेर मॅसेज येतात, मोबायलाचेर फोन करतात, आनी थोडे फावटी थंयसर स्टॉक मार्केट पळयतल्याक स्टॉक मार्केट चडता देंवता, बँकी तुज्या मोबायलाचेर आसल्यार पयशे आयिल्ले गेल्ले परतून परतून कळटात, आनी जायते तरांचे खबरो येतात, हें तुका डिस्ट्रॅक्शन जाता. जर तर तुजे कडेन बरें बायक आसा, कार आसा, तक्षण भायर या भोवया म्हण जाता. ह्या तुज्या वय बऱ्यांतले बरें फ्रीज आसा, फ्रिजान जायतलें आयस्क्रीम खाणाचे वस्तू तें हांगासर आसा, तुका डिस्ट्रॅक्शन. म्हाका न्हू
तुवें स्पश्ट तरान एक दृढ निर्धार घेसी. जेजून सिमांव पेद्रोक विचारलेलें सवाल तुज्या काळजांत दवरिसी. जो हांवच्या वांजेलांत 20 आनी 1 वर्सांत 15 बडीर गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 21 वर्स 15. समी जेजू सिमांव पेद्रोक विचारी लागलो, सिमांव जो हांवच्या पुता, ह्या सर्व प्रास तूं म्हजो चड मोग करताय गी. पळय सम्या, तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. पळय ह्या सर्व प्रास तुज्या लागीं असल्या मोबायला प्रास, स्मार्टफोना प्रास, टॅबलेट जावंक पुरो, कंप्युटर जावंक पुरो, लॅपटॉप जावंक पुरो, TV जावंक पुरो, कार, बाईक, मजा, गमातां, पयशे, आस्त बदीक, ह्या तुजे इश्ट मंत्रां, संवसारी वंदवण्यो, व्याभिचार, अनिश्कळपण, फसडेपण, विडी, सिगरेट, ड्रग्स, ह्या ती वायट इश्टाघात, ह्या गॅम्बलिंग, पयशांनी खेळचें, जुगारी, कोंब्याकाट, तो खेळ, पंद्याट, हाच्या सर्व प्रास सोम्या हांव तुजो मोग करतां. सिमांव पेद्रो रडोन सांगूंक लागलो, म्हज्या भावा भयणी, पवित्र सक्रामेंतल्यान जेजू लागीं म्हण, जेजू ह्या सर्व प्रास चड हांव तुजो मोग करतां. देखून म्हाका त्या वंदवण्याचेर, वडण्याचेर, त्या सैतानाचेर, देवसराचेर जैत व्हरूंक म्हाका कृपा दी जेजू. आनी देव तुका कृपा दितलो. आनी 7वी अडकळ जावन आसा स्पिरिच्युअल ड्रायनेस. म्हाका आमच्या जिवितांत खंयची वर्ती अडकळ जावन आसा स्पिरिच्युअल ड्रायनेस. अकरेक आमकां देवाचेर स्वाती येणी येता. मागणें करतना कांयच आमकां बरेंपण बगना, निरास आमकां बगता. मोगाच्या मनशांतूच आमकां विस्वासघात आमकां मेळटा. ह्या हेरांच्या जिवितांत जाल्लीं स्कांदलां आमी पळयता. मागण्याच्या मनशांतय, ह्या भक्तिवंतांतय, मागण्याच्या आमच्या फुडाऱ्यांतय, ह्या बऱ्या मनशांतय, धर्मिकांतय जाल्लें तें खोटेपण पळोवन, ह्या पयस सभेंत असले स्कांदलां पळोवन आमी निरास जाता. मोगाच्यान उडासरा देंवसरान थंय सैतानाची वंदवणी ही जावन आसा. पण असल्या वेळार मोगाच्यान आमी थीर रावसय. वारें वादळ उडटा आसतना मोगाच्यान आमी थीर रावसय. तुमी जेजूची देवाची उतरां आमकां इजाया प्रवाच्या बुकांत 350 आनी 4 वर्सां 10व्या बडीर इजाया चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत फोळून वती, दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुका सांडचोना. सर्वेस्पर देव म्हणटा आसतना आमी सम्याक सांगोवंक फाव. पर्वत फोळून वती, दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो मोग सम्या तुजे तावन केदींच हालचो ना. मोगाच्यान अशें आमी सर वायटाचेर, खोटेपणाचेर आमी जैत व्हरयेत. देखून मोगाच्यान आज बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. आमच्या जिवितांत कसल्यो अडकळ्यो आसात नियाळ करया. जावंक पुरो ते कुडीच्यो अडकळ्यो, जावंक पुरो आवाजाच्यो अडकळ्यो, जावंक पुरो मोतीच्या चिंतांच्यो अडकळ्यो, जावंक पुरो भोगणां वा वातावरणाच्यो अडकळ्यो, वा आतांच्या आधुनीक यंत्रां टॅक्नॉलॉजीच्यो अडकळ्यो, वा आमच्या काळजांत भावार्थचो शेळ आला. ह्या सर्वांचेर जैत व्हरूंक सोमी जेजू म्हाका तुका कृपा दिता. तसो जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता आनी तो म्हाका तुका म्हणटा, वय हांव तुका सांडिचो ना, हांव तुका सणकालिचो ना, हांव आसां तुज्या जिवितांत. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका अनाथ करीत तरी अनाथून न्हय म्हाका. आमच्या कंताराच्या बुकांत E56 पेज नंबर 141 141 पान नंबर 140 आनी 1 E50 आनी 6. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथूनय म्हाका. संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथूनय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका भिजता. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां, नांव तुजें लिखलां. हो संसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करीतना तरी अनाथूनय म्हाका. वय
म्हज्या पुता हांव कितेंच तुका पयस करिना कित्याक तूं म्हजो सुवांटो हांवें तुका म्हज्या सुरपायसो जावन सारकेंसो जावन रचलो तूं म्हज्या काळजाचो गोंडो तूं म्हज्या काळजाचो वांटो तूं म्हज्या काळजाचो कुडको तुज्या खातीर म्हजो जीव सयत हांवें कुर्सार दिला तुज्या साल्वासां खातीर हांव कितेंय दिवंक तयार तुज्या खातीर हांव मनीस जाला तुज्या खातीर ह्या संवसारांत मनशाच्या सैमांत हांव जियें पातक एक सण सर संगती सर तुजे कश्ट दूख दोगधोणी बांदपास हांवें अनुभव केला गर्भाताचे मार हांवें तुज्या खातीर केल्या माथ्यार हांवें कांट्याचो मुकुट अनुभव केला ते कांटे म्हज्या माथ्या भितर रिगोवन म्हाका कश्ट दिल्या जाल्यार तुज्या खातीर हांवें सोंसल्या तो बाराधी खुरीस पवन हांव चल्ला लोकांचे खेपडायो लोकांची खेळकुळां हांवें सोंसल्या खुर्साया ताका हांवें कोणाक गुण केला कोणाच्या जिवितांत हांवें अजापां विचमितां केल्या ताणींच म्हाका खुर्साय जय म्हणून भोव मारल्या म्हजेर थिंपी उडयल्या म्हजी लज केल्या म्हाका खोट काल त्या खुर्साबादा लोटला हांव खुर्साबादा पडल्यार म्हाका कुमक करूं ना उठोवंक हांसल्यांत म्हाका पळोवन लज केल्या अवमर्याद केल्या विणगो केला 4 जाणां मुखार म्हजी आवय म्हज्या बगल्यान चलोन येत आसतना म्हजी अवमर्याद केल्या म्हज्या आवयची अवमर्याद केल्या लज केल्या हांव सगळो थकला निराश जावन तकले गुवळ येवन पडला वेरोनिका म्हणल्या स्त्रीयेन एकल्यान मात्र तिचो तुवालो दिवन म्हजें तोंड पुसूंक प्रयत्न केले पूण तिच्यांनी तें पुसूंक जालें ना तितली थोडू रगत म्हज्या तोंडार आसलें म्हज्या मुखा मळार आसलें हांव तुज्या खातीर संपूर्ण विद्रूप जालो म्हज्या पुता म्हज्या दुवे त्या खुर्सार न्हिदलो हांव विणगो जावन म्हज्या हातांक पांयांक तांणी खिळे मारले सर्ग आनी भुंय मदें म्हाका त्या 3 खिळांचेर हुमकळयलो 3 वरांचे केसड म्हाका थान लागली म्हाका भूक लागली हांवें आकलास सोडलो म्हज्या देवाक म्हज्या बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय तुजे सर कश्ट हांवें म्हजे कान घेतल्यात म्हज्या पुता म्हज्या दुवे कितें कश्ट तुवें सोंसल्याय कितें तिरस्कार तुवें सोंसलाय कितें मानपास तुवें सोंसलाय कितें फोडाफोड तुवें सोंसलाय ती सगळी हांवें तुज्या खातीर त्या खुर्सार सोंसल्या हांव आसां तुज्या जिवितांत हांव तुका सांडचो ना सांडीत जिये कावो नेत्या बाळा कापल्या सांडीत गिये कावो नेत्या बाळा कापल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोन हांव सांडी सोन हो संसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीताना तरी अनातूनय म्हाका पळोवंक मोगाच्यान आमच्या अडकळीचेर जैत व्हरूंक पवित्र पुस्तकांत आमकां जायते वांटो आसा पयलें घडीत जावन आसा म्हज्या नियाळाक येवचें लुकाच्या वांजेलांत 20 आनी 4 वरांक लूक चॅप्टर 24 ह्या मावसच्या वाटेर 2 जाण शिस आसले निराश जावन देदेस्पर जावन ते आपल्या पयलेंच्या कसुबा पाटी वचून आसले कित्याक तांचो समी कुर्सार मेल्लो देखून ते निराश जाल्ले पण निराश जाल्ल्या त्या शिसांच्या सांगाता समी जेजू चलोवंक लागलो आनी वाटेर वता आसतना ताणें तांकां पवित्र पुस्तक विवरशिलो तांच्या जिवितांत जे कितें घडलां पवित्र पुस्तका प्रमाणे घडलां म्हूण ताणें ताका विवरशिलें मातनी उपरांत तांच्या घरा वचून ताणें थंयसर उंडो मोडलो ही एक घडी जावन आसा मिसाच्या बलिदानाचो गुर्त जावन आसा आनी थंयसर तांचे दोळे उक्ते जाले तक्षण तांचे निराशपण देदेस्परपण पयसरलें तांचो भावार्थ परतून जिवाळ जालो जिवंत जेजूचो अनुभव तांणी जोडलो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी ह्या करेजमाच्या दिसांनी उडास दवरून पवित्र पुस्तक वाच करेजमाच्या दिसाच्या करण्या पैकी प्रमुख करणी जावन आसा पवित्र पुस्तक वाचचो देवाचें उतर वाचचें सांता भक्तांची जिणी वाचची आनी तेन्ना आमचीं काळजां लासतात आमचीं काळजां पेटतात देवाच्या मोगान परतून आमचो भावार्थ जिवाळ जाता दुसरें मिसाचें बलिदान
जाता जर 40 दिसी करेस्माच्या दिसांनी सकाळी मिसाच्या बलिदानात वांटो घेवंक प्रयत्न कर. जर तुका मिसाच्या बलिदाना वचोंक जायना खंयसर एक कॉपेल आसा जाल्यार कॉपेलाक वचूं थंयसर बोपय सक्रामेंता मुखार इल्लो वेळ करशी. हें दोनीय करूंक की तुका जायना. थोड्या गांवांनी तूं आसाय थंयसर इगर्ज लागींच ना. दैवीक रिती मंदिराचें आराधन आसा मिसाच्या बलिदानाचा सदांय वांटो घे. आमी सांगाता मेळोन मागया. दुसरें घडीत आमी पयत पुस्तकांत वाचता आपोस्टल्या कृत्या बुकान धर्मदूताच्या कृत्या बुकान 12व्या वसरान Acts of the Apostles chapter 12 हेरोद राय जाकोबा धरता आनी ताचे शीस कापता. सुरविल्ल्या क्रिस्तांव पैकी आसल्या प्रमुख आपोस्तलाक जाकोबा धरता आनी ताचे शीस कापता. आनी तो पेद्रूक आनी जुवांक धरनी तांची शिसां कापूंक तांकां लगाड काडून तो पळयता. अशें जुदेवांक खूश करूंक तांचें मन संतोश भरीत करून तो आशेता. आनी तितल्यार पेद्रूक धरून तो बंदेन घालता. आनी पास परबे उपरांत ताचें शीस कापचार आसलो ताचे तकलीच कातरचार आसलो. तितल्यार पयत पुस्तक म्हणटा पवित्र सभेचे सगळे सांदे निरंतरी मागणे करन तांचे मागणे सर्गाक ते उबारता. आनी त्या वेळार तांचे मागणे सर्गाक उबारलेंच देवदूत पेद्रूच्या बगलेन बंदे भितर उबो रावलो. आनी पेद्रूक दारां बंद आसलीं जाल्यार ताच्या हाताक सांकळी आसली जाल्यार ताका तो बंदेंतले भायर हाडटा. मोगाचें न्हू पळया मागणे केवल एक सादें मागणें न्ही. आमचे मागणे सर्गींची दारां बडोवचेच असले मागणे. देवा लागीं आडदोस मागचेच असले मागणे. सर पडोवन दिमयार पडोवन हात वयर करून विविध तरान मोगाचें आमी मागणें करचें. उडासतोरा ह्या दैवीक रिती मंदिराक खरी शनिवारा सकाळी 9 वरां 3 वरां पर्यंत करेस्माच्या दिसान विशेष रितीन मागणें करूया. एका थोडे येवंक जायना जाल्यार 3 वरां घेया. ह्या जागा सांगता वैयक्तीक समालोचन करा. थंयसर कावन्सिलींग आसा आनी जिवितांत तुमकां वाट दाखयतले. आनी एक घडीत आमी वाचता तिसरें घडी जावन आसा धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत 16व्या वसरान Acts of the Apostles chapter 16 पावल आनी सिलास तांकां आनी 3 जरबान मारले आनी जैलांत घाले. बंदेन ते आसले तांच्या आंगार घाय आसले पूण मोगाचें तांणी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिली. अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना तांच्या कुडीचे घाय सगळे घायाची दूख सगळी विसरोवंक तांकां साध्य जालें. मात न्ही थंयसर देवाचे दूत हजर जाले. भूंय कंपणी जाली. बंदिसालेची त्या जैलाची दारां उक्ती जाली. देवान तांकां सुरक्षीत भायर काडले. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवची. खरेंच म्हज्या दिसांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दी. देवाक महिमा दी. देवाचें आराधन कर. देवाची स्तुती कर. तुज्या जिवितांत असले सगळे अडखळे म्हणल्यो सांकळी तुटोन पडटल्यो. ह्या करेस्माच्या दिसांनी आमी जेजूच्या आमलीक रक्ताक उलो मारया. जेजूच्या आमलीक रक्तान आमी धुवन नितळ जावया. आमच्या कंदराच्या बुकान E54 पेज नंबर 139 139 पेज नंबर E54 E50 तुज्या रक्ताच्यो झरी कलवारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोणांत असलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपूर्ण करी तुज्या रक्ताच्यो झरी. आमच्या नव्या कंदराच्या बुकान तुमच्या लागीं हे बूक ना जाल्यार dccmulki.in ह्या वेबसायटीक वचून तुमच्या घरात येवचे परी तुमी ऑर्डर करियेत. ह्या DCC मुल्कीच्या ऑफिसाक दफ्तराक फोन करून तुमी ऑर्डर करियेत. तुमच्या घरात हे बूक येतात वा तुमी हांगासर वैयक्तीक रितीन येवन घेवयेत. आनी हें गीत अपुर्बेचें गीत आमी गावया. तुजो रक्ताच्यो झरी कलवारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत आसलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपूर्ण करी तुज्यो रक्ताच्यो झरी कलवारी कुर्सावेरी पातकाच्या कोंडांत आसलेल्या म्हाका धुवन नितळ संपूर्ण करी तुज्यो रक्ताच्यो झरी. प्रार्थोया. हे देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या पवित्र मिस्तेरांक मान करता आसतना या करेस्माच्या वेळार काळजांत तावन भक्तीपणान उपवास प्राचित
दोणवणी मागणे पवित्र वासप आनी दान धर्म करूंक तूं आमकां व्हडा उमेदीन बर जो जियेता आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना